देवाचे वेळी सोरी हांव येता खुशाल खायसून दोस म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास दवरून हांव येता देवाशी विस्वास दवरून हांव येता तुजो उस्वाळ म्हजेर घाल तूं विस्वाशी म्हूण कळय देवाचे वेळी सोरी हांव येता खुशाल खायसून दोस म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास दवरून हांव येता देवाशी विस्वास दवरून हांव येता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वड घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सोनाचांक वाद मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्यांक काकूट कर सोम्यांक काकूट कर क्रिस्ताक काकूट कर क्रिस्ताक काकूट कर सोम्यांक काकूट कर सोम्यांक काकूट कर प्रार्थया सोडपोत बेदार देवा आमच्या प्रितीच्या बापा सोम्या जेजूचें पुनर्जिवनपण आमी ओळखूंक पावल्या ताच्या पवित्र आत्म्याच्या मोगा वरवीं नव्या जिविताक आमी उठोशें कोर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक दोनदूताच्या इतिहासावेलें वाचप सावलू सोम्याच्या शिसांक भेकणावंक आनी मारफार करूंक उरतालो तो माय याज्ञिकाशी गेलो आनी ए वाटेच्या आपणाक मेळटी त्या पाटलावदारान दादल्यांक तशें बायलांक धरून जेरुसलेमाक काडूंक ताणें दमास्काचे देवस्थानांक चिटी दी म्हूण मागलें दमास्काचे वाटेर शारा लागीं पावता पावता अवचित्ताचे सरभोंवती स्वर्गावेलो एक उसवाड पडसोडलो तो दोनीर शेवटलो आनी तेन्ना ताणें एकताळो आयकलो तो ताका अशें म्हणटालो सावलू सावलू कित्याक तूं म्हाका पिडापीड दिताय ताणें विचारलें तूं कोण सायबा ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं दुमाळो दिताय आतां उठ आनी शारांत वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें कोण तुका सांगतलो ताचे बराबर प्रवास करताले ते थोटाकून मोने जाले कित्याक जरी तांणी ताळो आयकलो तरी तांकां कोणूच दिश्टी पडूंक ना सावलू जमनी वेलो उठलो आनी ताचे दोळे उक्ते आसुनी ताका कांयच दिसनासलें त्या पासत दमास्का पर्यंत तांणी ताका हाताक धरून व्हेलो 3 दीस पर्यंत ताच्यान कांयच पळोवंक नजो आसलें
आनी तो कांय जेवलो ना आनी पियेलोय बी ना. दमास्कांत अननियास नांवाचो एक शीस आसलो. दर्शनान सोमी आपणा कडेन अशें उलयता म्हूण ताणें आयकलें. अननियास, तेन्ना ताणें जाप दिली, ओ पळय हांव आसां सायब सोम्या. सोम्यान म्हळें, उठ आनी उबो म्हणटात त्या रस्त्यार वच आनी जुडासाच्या घरान तावरुसाच्या सावलू म्हणलेल्या कोणेकल्याची खबर काड. तो मागणें कोत्ता आनी आपणाक नव्यान नदर मेळूंक अननियास म्हणलोलो कोणेकलो भितोस येवन आपणाचेर हात दवरता म्हूण ताणें दर्शनान पळयलां. तेन्ना अननियासान म्हळें, सोम्या, ह्या मनशा विशीं आनी जेरुसल्यान तुज्या भक्तांक ताणें कितें खोस दिल्यात ते विशीं जायत्यांनी म्हाका सांगलां. आनी तुजें नांव घेतोल्यांक धरून म्हूण मुखेली यात्निकां कडेन कोडची पदवी घेवन तो हांगा येला. सोम्यान जबाब दिलो, तरी आसतना तुवें वचूंकूच जाय, कित्याक अनबावडट्यान तशेंच रासा मुखार आनी इस्रायल पोरचे मुखार म्हजें नांव परगटूंक हो मनीस म्हजें विंचून काडलोलें हातियार. म्हज्या नांवा पासत ताणें कितें सोंसूंक पडटलें तें हांवूच ताका कोडीत करतलो. तेन्ना अननियास गेलो, तो घरान भितर सरलो आनी रोखडें सावलूचेर आपले हात दवरून ताणें म्हळें, सावलू बाबा, तुजी नदर तुका परतून मेळूंक आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरोंक तूं येतालोय ते वाटेर तुका दिश्टी पडलोलो त्या जेसून म्हाका धाडला. थंयच्या थंय सावलूच्या दोळ्यांतलीं कवळां कशीं भुंय पडली आनी ताका नव्यान नदर आयली आनी उठून ताणें पवित्र स्नान घेतलें. जेवल्या उपरांत ताणें ताका नव्यान गोठाय मेळ्ळी. दमास्कांत शिसां बराबर थोडे दीस जाल्ल्या उपरांत जेसू देवाचो पूत म्हूण देवस्थानांनी रोखडोच परगटूंक लागलो. देवाचें उतर हें जाबाब, सगळ्या संवसारान वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. आनी एक पावट, सगळ्या संवसारान वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. समेस लोकांनो देवाक वाखाणात, सर्वय पोरसांनो ह्यावेक नांवाडात. जाबाब, सगळ्या संवसारान वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची ताची तीर खोशी दोयाल आमचो देव सासणान विस्वाशी. जाबाब, सगळ्या संवसारान वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. हाल्लेलुया, हाल्लेलुया, सर्वेस पोराक सोय सोय. हाल्लेलुया, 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 सर्वेस पोराक सोय सोय. हाल्लेलुया. मोचें मांस खाता, मोचें रगत पियेता, तो मोचे सोबे रावता आनी हांव ताचे सोबे रावता. सर्वेस पोराक सोय सोय. हाल्लेलुया, हाल्लेलुया, सर्वेस पोराक सोय सोय. हाल्लेलुया, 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 सर्वेस पोराक सोय सोय. हाल्लेलुया. सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुदेवामध्ये वादविवाद जालो. ती एकामेकांक म्हणूंक लागलीं, अरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी मनशाच्या पुताचें मांस केल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सवें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा आनी ताका निमाणे दिसा हांव पुनर्जीवन करतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सोबे रावता आनी हांव ताचे सोबे रावतां. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला
आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसां तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गांतल्यान देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्विल्यांनी माना केलो आनी तरी ती मरून गेली. तशें हेनूय हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. हें ताणें काफारनावान शिकयतना देवस्थानान मुळे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता जेजू सावलूक म्हणटा, सावलू सावलू कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडा पीड दिताय. हातून आमकां गमन येता की जें आमी दुसऱ्यांक कोत्ता तें आमी जेजूक करता. हें आमी जाणो जावंक जाय. बरें जावं वायट आमी दुसऱ्यांक कोत्ता तें आमी जेजूक कोत्ता. त्या पासत जेजू म्हणटा, न्हय कित्याक तूं म्हजे परजेक पिडा पीड दिताय. ना, तो म्हणटा कित्याक तूं म्हाका पिडा पीड दिताय. त्या पासत आमी आमच्या भाव भयणांक सदांच बरें करूंक वावरुया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, म्हजें मांस खाता, म्हजें रगत पियेता, तो म्हजे सोबे रावता आनी हांव ताचे सोबे रावतां. खरें मोगाळ भाव भयणीनो, हें आमकां चड गरज जेजू आमचे सोबे रावूंक आनी आमी जेजू सोबे रावूंक. जेजूक सदांच लागीं आसूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. पृथ्वीन दिला मुनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेन दिला मुनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपत पितारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्तांची बरी. तो दुलोप निरो पाद्री बेंद्रो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें.
देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्लासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सोद दलबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी, येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरा. Bawartaso good purgatoria, Jesu melo, Jesu জীবন সালা, Jesu novian येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोदबणेची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवार सोद धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा सर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सदमंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसाराक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सदबंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतान मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्का आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोडटी आनी कासाळी जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू बऱ्या गोंगड्या जेजू स्वादीक बोल्या सोर्गीतान तूं देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेली. तुजे ताय वर म्हाका पय सोडूंक सोडनाका. सोयपत वेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणीक आनी सगळे जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दवरिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाकें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलां. ह्या पसोना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. सोडपोत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू मनशाच्या मोगाळा त्याच तुज्या
पवित काळसापासून करतो आमकां मेळो सारको वळतो फळ आमच्या मागण्यांचो आमी सोमेस करता उबे तुझ्या पवित्र काळसाक. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.